हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळे एकदम बेस्ट आसा आणि आम्ही बी एकदम बेस्ट. आणि हांव आतां गॅलरीन बसला कारण की न्ही आमचे गुलाबाक कोमऱ्यो आयल्या, सो कळे येवपाचे आसा. आणि सकाळीं गोरवां आयलीं आनी गोरवां आयल्या न्ही ती कोमऱ्यो बी सगळ्यो खाता. लास्ट टायम ताका कोमऱ्यो आयल्यो बट गोरवांनी सामकी खाले. ते पानां ती नाजूक आसता न्ही कोमऱ्याची, सो तिंकां कांटे बी लागना. सो तिने सामके खाले आणि म्हाका इतके वायट दिसले जाणा तेन्ना, कारण गुलाब फुलपाक आयिल्ले इतक्यान तेणी ते खाले. सो तरी बाबडे परत आयले पळय तिंकां, इतके तिंकां खावन सुद्दां परत आतां कोमऱ्यो आयल्या. सो म्हटलें म्हाजे कडेन जितके जाता तितके तिंकां प्रोटेक्ट करुया, कारण आतां आनी 2 दिसांनी कळे येतले ताका. आनी गोरवां न्ही चडशीं सकाळची आनी दनपारचीच येता, सांजची येना. सो म्हटलें सकाळीं आयली ती, हांवें मागीर तिंकां हें केली, धांवणयली. आतां हांव बसलेलें आनी बाबू भितर न्हिदला. ती दार आड केला हांवें, कारण मागीर मातसो म्हाजो आवाज येयलो न्ही आनी आवाज सुद्दां येयलो न्ही तर रोखडो उठ्ठा तो. आनी मम्मी आसा, सो म्हटलें हांव भायर बसोन म्हटलें तुमकां सांगोया अशें जालें म्हणून. आनी तुळशी लग्न आमचें बरें जालें. म्हणजे पावस नासलो न्ही आनी आतां पावस ना गेलो दिसता, आतां वत आयला. आनी मंडे कोणाचें आसलें तेंचें बी बरें जालें आसतलें. 1-2 कितें दडक आयली पावसाची, पूण अशी कंटिन्युअस पडना. तशें तरी पडल्यार जाता न्ही, बट कंटिन्युअस पडपाक जायना. सो आनी 3 दीस जाले वेजूच जेवता. आयज बरें नुस्त्याचें जेवतलें हांव. आनी एकादस आसली न्ही सॅटर्डे, सो उपास आसलो म्हाजो. तेन्ना मागीर चण्याची उसळ केली, मागीर संडेकू चण्याचो रोस केलो. सो चणेच खाता अशें ह्या दिसांनी. सो आतां नुस्तें करतले, बांगडे फ्राय करतले. आनी मम्मीन हुमण केलां इसवणाचे जे आसा न्ही, हे आसले तुकडे आसले कुडके बारीक बारीक, तेजें हुमण केलां. आनी हांव बांगडे फ्राय करतलें. आनी न्ही हांवें न्ही काल बेश्टो असो, मम्मीन तुमकां सांगलेलें न्ही हांवें की मम्मीन म्हाका जोडी बी दिल्ले म्हणून. सो तेजी न्ही मम्मीन फुलां बी भरपूर दिल्लीं आनी ती हांवें फुलां फ्रिजान दवरलीं. सो काल हांवें पयली ती, म्हटलें मागीर फ्रिजान दवरून ती मागीर कुसोन पाड जातली न्ही आनी मागीर भायर उडोवपा पडटली. सो म्हटलें तेजो बरो हार करया बेश्टो आनी आयज देवाक घालया. सो हांवें तो घातला आतां, न्हावलें बी आनी दिवो बी लायलो आनी घातला. सो तुमकां बी दाखयता हांव. पळय अशे तरेन हांवें गुंथलेलो तो, बेश्टो सिंपल असो, डिजायन बीन कांय ना. सो सिंपल सुद्दां गुंथून पळया काय बरो दिसता तो. आनी बेश्टी भायर पडटा आसली न्ही ती, आनी बरो व्हडलो जालो सामको. आनी मागीर घातला हांवें आतां सकाळीं आनी बरें दिसता आतां भितर सुद्दां हॉलान. आतां जाली दनपार आनी आतां हांव डायरेक्ट किचनान आयलें. आतां नुस्तें फ्राय करपाक जाय आसलें न्ही. आनी न्ही म्हाका तुमकां सांगपाक जाय आसलें, काल वेज न्ही, सो रोस आसलो चण्याचो. मागीर करिशान सांजचे हे हाडलें ब्रिंजल, वांयगी हाडलें. सो हरशीं हांव फक्त हें कितें करतालें, एक तर भर्त करतालें जाल्यार फ्राय करतालें. मागीर काल म्हटलें बेश्टें कितें तरी चेंज करया म्हटलें. सो तेजी फर्स्ट टायम हांवें न्ही भाजी करून पळयली. बरी अशी बटाट बी घातले, कांदे घातलो, कांदे 2 घातले, टमाट घातले, बरें तळशिले. मागीर तितून इल्लीशी सोय बी घातली आनी मसाले घातले. आनी खरेंच बरी जाली. मागीर बेश्टी फर्स्ट टायम ट्राय केल्ली हांवें रेसिपी कांय शूट करना, बेश्टें करून. आनी लेट आयिल्लो करीश काल आनी ऑलरेडी लेट जालो. म्हटल्यार रेसिपी बी शूट करता म्हटल्यार खूब टायम जातलो. सो हांवेंनूच केली. आतां म्हटल्यार तुमकां दाखोवया हांवें कशी केल्या ती. काल खाली हांवें सकाळीं चपाती केल्ल्यो, चपाती वांगडा बी बुडोवन खाली हांवें. सो ही पळया अशे तरेन जाल्ली म्हाजी. बटाट बी घातले, टमाट घातलेले आनी सोय बी घातलेली. आनी बरी अशी फ्राय करून बरी शिजयली आनी मसाले बी घातले. बरी जाली टेस्ट बरो आयिल्लो. आनी हे पळय मम्मीन हुमण केलां. हेजे ते इसवणाचे बारीक बारीक कुडके आसले न्ही तेजे, अशे तरेन केलां. आनी हांगा पळय शीत आमचें. आनी आतां हांव नुस्तें फ्राय करता. हे पळय अशे बांगड्याचे बारीक बारीक हे आसले कुडके आशिल्ले. सो म्हटलें तेजे हे करया, फ्राय करया म्हटलें ते. आनी अशे बारीक अशे कट मारले भितर. सो कट मारले न्ही मातसो मसालो बी भितर बरो जाता न्ही म्हणून. आनी अशे रेशद बांगडे टायप बी कांय करूना हांवें, कारण कट केल्या न्ही ते आनी ते बारीक आसले, चड मोठे नासले म्हणून म्हटलें अशेंच करुया. आनी हे आमटां आनी भई भिजत घातलेली हांवें. सो आतां घालता तितून मीठ घालता. आमटान घालता उदक, आमटाणीचें इल्लेशें. आनी सगळी मागीर बरी अशी लावपाक मेळटली. आमटान घालता. चड उदक घातलें जाल्यार मागीर तें पातळ जातलें सगळें म्हणून घालता. मागीर घालता मिरची पावडर, घालता हळद,
आणि थोडीशी घालता आली लसूण पेस्ट, आले लसूणाची पेस्ट घालता थोडीशी. बरी अशी मिक्स करून घेता. अशे तरेन जालो माझा आता मसालो रेडी. आता मातशा थोडो टाइम दवरता मॅरिनेट जावपाक. जाले आता माझे मॅरिनेट 10 मिनटां दवरले हांवें आनी आतां हांव फ्राय करता. सो 3 कुडके फ्राय करपाचे. मम्मी एकूच खातली खंय आनी हांव 2 खातले. सो खूब तेंपान न्ही 3 दीस जाले. सो हांव अशें उलयता की सामकें 1 म्हयनो खावना आसले भशेन नुस्तें. बट म्हाजें तशेंच जालां. 3 दीस खावना म्हटल्यार अशें दिसलें की खूब तेंप जालां हांवें नुस्तेंच खावना अशें. मम्मीक मोदलो आवडटा, म्हाका बी मोदलोच आवडटा. सो 2 पीस आसा मोदल्याचे. थोडेशे तेल घातले आनी आतां बरें भाजता. सो तुमी पळोवपाक शकता जाले म्हाजे बांगडे फ्राय ऑलमोस्ट. आनी बांगडे म्हटल्यार न्ही अशें सगळे सायडी भाजपाक पडटा अशें टर्न करून. आनी इसवणाक बी बरें फ्राय करपाक. फक्त 2च सायड आसता न्ही. अशे भाजले हेवटेन परतिले की जाले भाजून. आनी ते मातशे पातळ आसता न्ही पीसीस ते रोखडे भाजता. सो बांगड्याक मातसो टायम लागता भाजपाक. आनी अशे सगळ्यो सायडी जावपाक जाय न्ही त्यो. अशें उबो बी करून हांव असो मागीर भाजता. आनी हे बी बारीक दवरपाक पडटा इंडक्शन. मोठे बी दवरल्यार न्ही करपता मागीर. अशें मंद हेजेर बरें भाजूं जाय तें. आनी सगळ्यो सायड भाजपाक जाय. सो आतां ऑलमोस्ट जावपाक आयले आनी आतां हांव आतां जेवपाची तयारी करता. सो गायज जेवले बी हांव. आनी आयज न्ही म्हाजें सामकें बेस्ट मस्त अशें जेवण जालें. आनी मागीर आयस्क्रीम आसली फ्रिजान ती बी खाली हांवें करिशान हाडलेली पयर. सो ती खाली. आनी आतां म्हटलें बाबूक बी हांवें न्हिदेलो न्हाणयलो आनी. सो म्हटलें आतां तुमच्या वांगडा एक थॉट शेअर करुया म्हटलें गजाल. सो पयर न्ही हांव म्हाज्या फ्रेंडा कडेन उलयतालें. एक्स कलिग्स ते म्हाजे गुजरातचे तेका कोंकणी कळना. सो ते हिंदीन उलयता आमी दोगांय. सो ते म्हणपा लागले तुजे ब्लॉग आपूण पळयता गो म्हणपा लागले. बट आपल्याक म्हणपा लागले कांय भाशा तुजी कळना समजना. अशे रेसिपीज बी आपूण पळयता. सो म्हणपा लागले तूं हिंदीन स्टार्ट कर आपल्याक समजतली. आनी अशी खूब जाणां बी म्हाका म्हणपा लागली की तूं हिंदीन केलें न्हू जाल्यार तुका जी भायली वेगळी डिफरंट स्टेट्स आसा तिंका बी कळटलें. तुजें गोवन कल्चर दाखयता ते मागीर रेसिपीज दाखयता ते अशें. आनी म्हाजी महाराष्ट्रान बी फ्रेंड्स आसा ती म्हणपा लागली तूं उलयता तें आमकां समजता म्हणपा लागले. बट तिंका अशें उलोवपाक अशें कळना जमना. आनी ती बी म्हाजें पळयता. चॅनल बी सबस्क्रायब केला. आनी अशें खूब जाणां म्हाका फॅमिली मेंबर बी म्हणपा लागले की तुवें हिंदीन ब्लॉग स्टार्ट करपाक जाय आसलें म्हणून. सो हांव न्ही अशें सदांच अशें थरयता की आयचो व्लॉग एक हिंदीन ट्रायल घेवन पळोवया कशें जाता, कशे व्ह्यूज येता बी ते व्ह्युअर्स जे आसा तांकां आवडटा काय. बट न्ही म्हजें अशें मनानूच जायना अशें स्टार्ट करता न्ही तेन्ना अशें दिसता की नाका. जर हिंदी आमची हरशी नॅशनल लँग्वेज बट कोंकणी बी आमची म्हाजी मातृभाशा न्ही ती मदर टंग म्हणटा पळय तशी. सो आमीच जर गोवन आसून आनी खूब अशी व्ह्युअर्स आसतली जी म्हाजी कोंकणी लँग्वेज आयकॉन तांकां म्हाजी लँग्वेज उलयता ती आवडली आसतली म्हणून चॅनल बी सबस्क्रायब केला आसतलें. तांकां म्हाजे व्लॉग आवडटा आसतले. आनी अशें कशें डायरेक्ट स्विच करूं हिंदीन अशें जाता म्हाका. आनी अशें जे आमीच गोंयचीच आसा न्ही की तिणी आमची जी मातृभाशा आसा कोंकणी लँग्वेज ती फुडें व्हरपाक जाय, फुडल्या जनरेशनाक दाखोवपाक जाय. सो हांवें अशें खूब जाणांक पळयलां जे स्कुलान वयता, स्कुलान बी वयता तांकां न्ही हिंदी इंग्लीश कळटा बट जी तेंची मातृभाशा आसा न्ही थोडे वर्ड्स समजना कोंकणीचे. कारण तितके कोंकणी लँग्वेज तितकी स्कुलांनी बी अशें आसना. आतां अशें थोडे स्कुलांनी आसता बट अशें चडशे अशें स्कुलांनी आसना. बट आतां खबर ना म्हाका अशें जे स्कुलान आतां सब्जेक्ट बी केला काय ना तो. बट एज पर माय नॉलेज न्ही पयलू आसलें पळय ते कोंकणी लँग्वेज चड नासली. सो आनी अशी खूब जाण अशी भुरग्यांक सुद्दां ल्हानपणाच्यानूच इंग्लीश शिकयता भुरग्यांक. पण अशें ना की ती इंग्लीश कित्याक शिकयता की फुडें ज्यो इंटरव्यू आसता मागीर बाकीची खूब अशे कंपनी आसता न्ही चडशे MNC म्हूण आनी म्हूण त्यो सगळे इंग्लिशूनच इंटरव्यू बी घेता न्ही. सो ताका लागून इंग्लीश बी शिकयता. बट म्हाजें अशें थॉट आसा की ती कोंकणी बी शिकोवपाक जाय तांकां. अशें न्ही की आमची जी मातृभाशा आसा ती इल्ली कमी जायत आसा अशें आसपाक जायना न्ही. सो मातशें तरी तांकां कळपाक जाय. आनी
आनी म्हाका अशें म्हाजें कितें आसलें ना एक्सपिरियन्स, जेन्ना आमी अशें यूट्यूबार बी अशें जेन्ना कोंकणी लँग्वेज हांव आयकतालें न्हू, इवन टीव्हीर सुद्दां कोंकणी लँग्वेज जेन्ना ते चॅनल आसा पळय, केबल आसताले पयलू, आनी बाकीचे अशे टाटा स्काय बी जे आसा पळय तेंकां आसना न्ही कोंकणी आसना, चॅनलां आसना, सो केबल बी आसताले. जेन्ना हांव ते कोंकणी लँग्वेज जेन्ना आयकतालें न्ही तेन्ना म्हाका खूब बरें दिसतालें आनी अशें पळोवन दिसतालें. इवन आतां यूट्यूबार सुद्दां जी व्लॉग आसता न्ही ते कोंकणी म्हाका आयकुपाक चड मजा येताली, म्हळ्यार अशी इंट्रस्ट म्हाजी लँग्वेज ती अशें दिसतालें. सो म्हण हांव न्ही म्हाका कोंकणीनूच कंटिन्यू करून दिसता, हिंदीन म्हाका करीन दिसच ना. आनी इवन हांव पयलू कंपनीन वयतालें MNC कंपनी, सो थंय न्ही चडशे हिंदी आसताले, म्हाजे कलिग्स सुद्दां चडशे हिंदी आनी मराठी अशें. आनी जेन्ना अशें रँडमली कोणाची अशी कोंकणी आयकतालें न्ही, सो इतकें बरें दिसतालें, आमचो बी आसा थंय अशें दिसतालें, खूब बरें दिसतालें. सो अशें दिसता की बट आतां हांव हिंदीन स्टार्ट केलें जाल्यार आनी खूब जाणांक म्हाजी हिंदी बी आवडना बी जाल्यार, आनी खूब जाणांक म्हाजी कोंकणीन आवडटा म्हणून बी चॅनल पळयता आसतले न्हू. आनी ब्लॉग म्हणल्यार कशें आसता, जे आमच्या मनान आसता, जे थॉट्स आसता ते आमी शेअर करता. अशें न्ही की आमी सामकी स्क्रिप्ट बरोवन दवरता अशें फाल्यां उलोवपाक जाय. इफ सपोज आमकां कितें तरी अशें शेअर करपाक जाय, जशी प्रेग्नन्सी जर्नी मागीर आनी कसली जर्नी जर शेअर करपाक जाय जाल्यार आमी अशी नोट डावन करता थोडे पॉयंट, कारण आमकां याद उरना न्ही. बट अशे जे व्लॉग्स आसता ते आमी आमच्या मनान जे येता ते आमी उलयता न्ही. बट हिंदीन जर हांवें स्टार्ट केलें सो ते अशें दिसतालें की म्हाका अर्दे जे थॉट्स आसा ते हांव एक्सप्रेस करपाक शकपाना, आनी एक्सप्रेस सुद्दां केले न्ही सो ते फिलिंग्स ते इमोशन्स आसता पळय ते हांव शेअर करपाक शकपाना. सो म्हणून म्हाका न्ही अशें दिसता की हांव कोंकणीनूच कंटिन्यू करतलें. आनी इवन कोंकणी सुद्दां आमची सुद्दां फेस्टिवल्स आसता, दिवाली म्हण मागीर चवथ म्हण, सो आमची डिफरंट विलेजीस आसा, सिटीज आसा, मागीर स्टेट्स आमची गोवात कितें म्हणटा ते तालुका आसा. सो अशें ना की सेम आमी रिच्युअल फॉलो करता. थोडीच सिटीज थोडी तालुकान आसा ते डिफरंट मातशे रिच्युअल आसता, परंपरा आसता. फॉर एक्झाम्पल आतां तुळशी लग्न जालें, तुळशी लग्ना कितें आमी आतां तुळस कशी सजयल्ली तशी सगळेच कडेन तशीच सजयल्ली अशें आसना न्ही, डेकोरेशन डिफरंट आसता. इवन चवथ सुद्दां थोड्याची कितें आसता, थोडी अशी आतां थोड्या तालुकान कितें आसता, सगळे मेळोन दिंडी सगळे आसतात, दिंडी आसता, सगळे आसता करून पायता गणपती. आनी थोडे अशे आमचे एकट्याल अशें जाय. मागीर थोड्याची आरती आसता ती डिफरंट स्टायल आसता. मागीर दिवाळी म्हण, दिवाळी सुद्दां थोडी कितें करता, आमचे बी कितें आमी फोव बी खाता पळय सकाळचेच खाता, थोडी कितें करता सकाळचे खायना दनपारचेच खाता, अशें जेवण बी करना. सो वेगळे आसता स्टायल न्ही सगळ्यांची. सो आमी गोंयचे भितरूच समज सुद्दां शेअर केलें न्हू जाल्यार आमकां बी कळटा न्ही. सो तिंगेर अशें पुजता, अशी स्टायलीन परंपरा आसता, आमचे सायडीन अशी परंपरा आसा. सो अशें हेवूय बी जाता न्ही, तालुका वायज सुद्दां मातशे तरी डिफरन्स आसतात. सो म्हाका अशें दिसता की म्हाजे जे आसा आमगेर जे करता, आमचे सायडचे फोंडा सायड जे कितें करता सो ते डिफरंट आसपाक शकता. सो ते हांव शेअर करता म्हाजे न्ही. सो जे कोण आतां म्हापसाचे आसतले, म्हापसाची जी कितें परंपरा कशी आसा तेच फेस्टिवल सेम आसता, बट परंपरा रिच्युअल्स मातशे डिफरंट आसपाक शकता, मागीर डेकोरेशन मातशें डिफरंट आसपाक शकता, ते आमी दाखोवपाक ट्राय करता. आनी जे कोण भायले सुद्दां तिंकां जे इंट्रस्टेड आसा सो ते पळोवपाक शकता न्ही डेकोरेशन बी. मागीर कशें तें आतां जे फॉर एक्झाम्पल आतां तुळशीचें डेकोरेशन, सो डिफरंट तुळस आसता, पेंटींग दुसरें आसता, सो ते पळोवपाक शकता. सो अशें म्हाजे व्ह्यूज आसा, म्हाजो थॉट असो आसा की आमी बी अशें एकामेकाक शेअर करतात न्ही आमचे जे रिच्युअल्स आसा ते. सो म्हणून न्ही म्हाका आतां हिंदीन कंटिन्यू करूनच दिसना. सो तुमकां कशें दिसता तें तुमी प्लीज म्हाका सांगा की हांव कितें करूं तें. आनी न्ही म्हाका अशें मनूच येना हिंदीन स्टार्ट करपाचें बी. अशें न्ही की म्हाका जमना, जमता म्हाका, बट अशें म्हाका अशें दिसता की इमोशन्स फिलिंग्स जे आसा न्ही हांव एक्सप्रेस करपाक सोदता, थॉट्स म्हाजे ते हांव हिंदीन अशें सारकें शेअर करपाक शकपाना. तें म्हाजें अशें भाशण कशें जातलें आनी तशें म्हाका नाका. म्हाका सारकें म्हाजे व्लॉग म्हटल्यार म्हाका सारकें तुमच्या वांगडा म्हाजे जे थॉट्स आसा, इमोशन्स आसा, फिलिंग्स आसा ते सगळे म्हाका शेअर करपाक जाय आनी म्हाज्या लँग्वेजीन म्हाका शेअर करपाक जाय, जे म्हाका कळटा तशें. म्हटल्यार जे हांव सामकें फ्रेंडली आनी फ्लुएंटली अशें सांगपाक शकता अशें. सो म्हटल्यार तुमच्या वांगडा म्हटल्यार शेअर करुया. सो गायज, गुड इवनिंग.
आता जाल्ले आसा 4 आनी हांव वयता आतां सकयल. हे पळय कचरो आमचो न्ही कचरो पयलू व्हरपाक वयर येतालो. आतां थिंगा चडाव चडचो पडटा न्ही, सो म्हणून तिणी आतां सकयल दवरला डस्टबीन. सो आमी आतां मागीर सकयल व्हरोन ते कचऱ्यान डस्टबीन आसा पळय तितून उडोवपाचो कचरो. सो आतां आयला ते उडोवपाक. सो गायज वडयला हांवें कचरो बीन. आतां म्हटलें सकयल आयलेत आसा न्ही आनी तो म्हटलें या आनी भाजी घेवया. भाजी आनी सायडीनूच न्ही वडा पाव बी हें आसा, ती शॉप आसा वडा पाव म्हळ्यार काडटा ती वडा पाव. सो म्हटलें वडा पाव बी घेवया. च्या करून आनी हांवें सो च्या वांगडा जातलें म्हटलें आनी भाजी बी घेता. आमकां न्ही वाटेक लागून खूब प्रॉब्लेम जाता. इतको चडावाचेर न्ही तर येवपाक सुद्दां कोण आतां कचरोवाले पयलू येताले, आतां तेंचे कडेन म्हणपालें जायना वयर चडपाक आनी खरेंच जायना, खरंच मारता सामकी. सो तिणी आतां ते सकयल दवरला. सो थंय मागीर तो कचरो दवरपाचो. सो आतां हांव ते वडयता. आनी न्ही आमकां प्रॉब्लेम मेन म्हटल्यार कितें सांग, सामान बी हाडपाक खूब प्रॉब्लेम जाता त्या वाटेक लागून. आनी मेन प्रॉब्लेम म्हटल्यार हे सिलिंडराचो मेन प्रॉब्लेम. सिलिंडर बी व्हरपाक सामको प्रॉब्लेम जाता. सो म्हणून आमी न्ही चडशी इंडक्शनारूच करता जेवण. पूण इंडक्शनार म्हणून चड इलेक्ट्रिसिटी बील येता न्ही, सो तो प्रॉब्लेम. सो आनी इवन अशें घरकाम सुद्दां बांदपाचें बी सुद्दां जाल्यार सामान हाडपाक कितको प्रॉब्लेम जाता. किलो ना अर्धा किलो बरी आहा मरे. घेतली हांवें भाजी आनी न्ही हांवें वडा पाव घेवच ना लास्टाक, कारण वडा पाव तिणी काडूच ना अजून. मागीर काडपाचें चालू आसा, मागीर म्हाका रावपाक पडटलें. मागीर म्हटलें आसूं. आनी भजी बी काडलेली तिणी बट घेवना हांवें. आनी बाबू बी आसा न्ही फास्ट आयले मागीर. आनी हें न्ही आमचें श्री नारायण टेम्पल आहा. सो गाई 6:30 जाली आतां आनी म्हटलें आतां व्लॉग एंड करुया. च्या बी जाली म्हाजी पिवन, करीश येवना अजून. आनी हांवें च्यावे वांगडा मागीर चिरमुले खाल्यो, वडा पाव बी कांय ना. आनी करिशाकू बी हाडपाक लावना, कारण तो लेट येता न्ही. आनी मागीर वडा पाव बी खालो न्ही मागीर पोट भरता आनी मागीर जेवपाक नाका जाता. आनी तेजे अर्दें काम बी केलें हांवें. काम म्हटल्यार ताका आतां सामान हाडलें न्ही, हांवें भाजी बी हाडली. सो ताका आतां भाजी बी कांय ना हाडपाची, फक्त ताका सांगलें अंडी हाड म्हणून सांगलें. आनी म्हटल्यार पळय नुस्तें बी मेळटालें पळय म्हटल्यार. सो येतलो आतां 7 म्हटल्यार. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा. आनी जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंका बी म्हाजी व्हिडियोज आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा. सो मेळ्या आमी अशा एक्सायटींग व्लॉगान. सो टील देन बाय बाय, गुड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग.